आज आम्ही धार म्हणून बांदोडा आमचो तालुका आसा तालुक्यांतल्या साकोडा पंचायतींतल्या धारगे गांवांतलें आमचे तृप्तीबाईचें घर जें आसा न्ही फाटल्या पावसांत पडिल्लें. पावसांक हांव स्वताक आयिल्लो हांव आनी आमदार गणेश बाबू हांगा येवन तें घर फिजिकली आमी पळयलें आनी तिका आमी सांगिल्लें की घर आमी आमचे कार्यकर्ते एकठांय घेवन आमी बांदतले अशें तिका उतर दिल्लें. आनी त्या नुसार आज आमी प्रत्यक्ष ताच्या घराची पांयभरणी केली आनी पांयभरणी करता आसतना ते आमचे स्थानीक आमदार जशे गणेश बाबू गांवकार उपस्थित आशिल्ले, तशेंच हांगच्यो सरपंच आशिल्ल्यो की तशेंच हांगचे पंच आनी शिरीश भाव आनी तशेंच सगळ्यांत म्हणटकीर आमकां ह्या भागांतलो आमचो खांबो म्हणून बाकी सगळे काम करपी तो आमचो गौतम आनी मालो हे लोक बाकीचे सगळे जे प्रमुख आसा हांगा उपस्थित आसा. आज काणकोण भागांतल्यान आमचे जे वॉलंटियर्स आसा की श्रमदान कन्सेप्टांतल्या माध्यमांतल्यान आमी जो समाजांतलो अत्यंत विकर सेक्शन जो आसा ताका घर बांदपाचो प्रारंभ आमी फाटल्या वर्साच्यान सुरवात केल्लो. फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदली की आतांय आमी आत्ता पर्यंत जून जुलय पर्यंत जे आसा न्ही सादारण 25 घरांचो टार्गेट घेतलेलो आसा आनी प्रत्यक्षांत कामां सुरू जाल्लीं आसा. आनी हें आमी कितें वेगळें करता अशेंय न्ही. म्हाका दिसता जुने पद्दतीन गेले जर जायत जाल्यार गांवचे लोकूच जे आसा न्ही ते एकमेकाक जागयत आपूण स्वता जगताले आनी गांवच्या लोकांक जगयताले. म्हणजे गांवांतलो बारीक मोठो मनीस आसा न्ही ताका मदत करपाची भावना की त्या वेळाचेर लोकां मदें आशिल्ली आनी तातूंतल्यानच त्याचेर आमचे सावडीची परंपरा आसतल्यो. तशेंच बाकी जुने पद्दतीन गांवचें गांवपण गांवचें बुदवणपण अश्यो गजाली त्या वेळाचेर चलताल्यो. त्या वेळाचेर पयशांक मोल नासतालें, मनीसपणाक मोल आसतालें. आनी म्हजो आजो म्हजे बापूय बाकी सगळे आसा त्याच परंपरेंतल्यान काम करतालें. तीच शिकवण म्हाका एज ए कार्यकर्तो म्हणून आमदार म्हणून आज सभापती आसा न्ही ती हांव जपपाचो अशें प्रयत्न करता आनी म्हज्या कार्यकर्त्यां मदीं ती रुजोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करता आसतना आनी की जुन्या पद्दतीन जें ओतप्रोत मनीसपण जें आसा न्ही भरिल्लें मनीसपण आसा तें इल्लेशें जागोवपाचो प्रयत्न आमी आमच्या ह्या सगळ्या पद्दतीन आमी करत आसता. आनी त्यामुळे आज खूब म्हाका बरें दिसता
गौतम बाब बंदन बाब बाकी हे सगळे जे कार्यकर्ते आसा तांणी स्वताची इनिशिएटीव घेवन जे आसा न्ही खूब हें केल्लें आसा आनी त्यामुळे पयल्या फावट आमी काणकोण तालुक्यांतल्यान आमच्या काणकोण मतदारसंघांतल्यान भायर आयिल्ले आसा आनी अर्थात भायर येता आसतना की स्थानीक आमदार गणेश बाबू हाजे आमकां सहकार्य योग्य पद्दतीन मेळ्ळें गौतम बाब बाकी सगळ्या कार्यकर्त्याचे आमकां तांचें म्हणणें आसा तांचें म्हणणें आसा की ती ह्या भागांतल्यान एक्सपांड करची म्हणजे ह्या भागांतल्या प्रत्येक पंचायतींतल्यान 2-2 घरां तरी आमकां घेवची अशे तरेचो तांचो हावेस आसा आनी तो पुराय ते करपाचो प्रयत्न करतले त्यामुळे केवळ आमी काणकोण मतदारसंघात करतले अशें ना की ज्या ज्या भागांक जे लोक आमकां कार्यकर्ते किंवा आमदार बाकी सगळे आसा की आमच्या श्रमदान कन्सेप्टाक जोडले वचपाक सोदता की तांकां आमी त्या भागांक आमी सगळे कडेन वतले म्हाका खूब आनंद जाता की आज काणकोण भागांतल्यान सादारणशे 1000 कार्यकर्ते आमी श्रमदान कन्सेप्टाचे श्रमदान वॉरियर म्हणून जे आसा न्ही की ते रजिस्टर जाल्ले आसा आनी ते काम करपाक आज प्रत्यक्षांत तुमकां फिजिकल पळोवपाक मेळटा जे आज गवणे आसा ते सुद्दां आमचे ऑल इंडिया आसा म्हणजे अशा उत्स्फूर्त भावनेंतल्यान हें सगळें काम चल्लें आसा आनी त्यामुळे हांव सगळ्या ह्या भागांतल्या लोकां कडेन किंवा गोंयभरच्या लोकां कडेन हांव अपील करतां आमी जे सदन लोक आसात जे आर्थीकदृश्ट्या सक्षम जे लोक आसात त्या लोकांनी की आमकां ह्या कामाक जर सहकार्य केलें आसत जायत जाल्यार हें गांवचें गांवपण मनीसपण श्रमदान कन्सेप्ट आसा खूब फुडें आमी व्हरूंक शकतलो आनी आमी लोकां कडेन इतलेंच करता की आनी आमी मागिल्लो आसा स्लोगन जो आसा हे आमकां 1 रुपया दियात आनी एक दीस श्रम ह्या घरा खातीर किंवा अन्य घरी बांदतले आसत त्या घरा खातीर आमकां हें करपा खातीर श्रम दिवपा खातीर तुमी येयात म्हणजे ते आमी गोंयकार सगळ्या भावांक अपील करता की अशें मनीसपण आमी जागोवपाक शकले जायत न्ही जाल्यार आमच्या गोंयचो तो लास्ट मनीस जो आसा न्ही तो असक्षम जो आसा किंवा खंय तरी हताश जावन निराश जावन आसा ताका आमी सगळे गोंयकार म्हणून जे आसा न्ही आमी मदत करूंक शकतले हो एक मॅसेज आमी सगळ्यांक दिवंक शकता आमी जाता तितले पद्दतीन जे आसा न्ही मनीसपण जागोवया आनी आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान थोडे सदन आसलेल्या सगळ्या गोंयच्या भावांनी जे आसा न्ही ह्या सगळ्या कामाक तुमी सहकार्य करचें अशें अपील करता आनी तृप्तीबाईचें आमी घर जें आसा आमी सगळ्यांनीच म्हणजे आज खरें म्हळ्यार ताजेर दुख्खाचें म्हणजे तिजें घर पडचे पयलीं तिजो घोव एक्सपायर जालो आनी हल्ली तिजो बापूय एक्सपायर जाला त्यामुळे ती दुख्खां अजुनूय दुख्खांक आसा तिका अशा दुख्खांतल्यान एक तिका उमेद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तिका आधार दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हे सगळे कार्यकर्ते काम करता आनी तृप्तीबाईचें घर फुडल्या 1 म्हयन्या भितर आसा आमी ताका पूर्णपणे बांदून आमी दितले आनी त्यामुळे सगळे आमचे वॉलंटियर आसा तांकां हांव खरें आभार व्यक्त करता खरें प्रेस बंधू आसा खरें सगळ्यांनी गोंयभरच्या सगळ्या प्रेसाचे आमचे बंधू आसा हे काणकोण तसो आमकां खूब मोठ्या पद्दतीन तुमी सहकार्य केल्लें आसा आजूय तुमी आमकां खूब मोठ्या पद्दतीन तुमी सहकार्य करता आनी लोकां पर्यंत तो पावपाचे प्रयत्न करता म्हणजे खऱ्या अर्थान तुमचेय आमी खूब ऋणी आसा तातूंत म्हजी 2 शब्द उलयता ती 25 घरां आनी ते ऑल ओवर गोवा ती 25 जे तुमी सांगला 25 घरां 25 ती काणकोणान सद्याक आमी जो टार्गेट घेतलो की फुडलो डिसेंबर पर्यंत आमी 100 घरां बांदतले म्हूण टार्गेट घेतलो सद्याक आमचो टार्गेट जो आसा तो जुलय 27 पर्यंत आसा न्ही 25 घरां आमची कंप्लीट करप आनी ती फक्त काणकोणूच न्ही त्या अशा पद्दतीन ज्या ज्या भागांक केपें आसतलें सांगे आसतलें प्रियो आसतलें बाकी ज्या भागांक कार्यकर्त्यांनी आनी थंयचे स्थानीक आमदार किंवा बाकी जे वॉलंटियर आसा ताणें आमकां प्रोत्साहीत केल्लें आसा की त्या भागांक आमी करतले आनी टार्गेट आसा 100 ह्या वर्साचो म्हणजे तो टार्गेट ऑल ओवर गोवा आसा आता हे घर तुम्ही आता चालू केलं सुरुवात केलं केन्ना तयार जातलें म्हणजे साधारणशे 1 म्हयन्या भितर आमचें घरें फिनीश जातलें कंप्लीट जातलें म्हणजे आज आमी पूर्णपणे गुन्यांत क्लीन जेवरपर्यंत आसा न्ही विशय आमी आज सोंपयतले आमचे सगळे वॉलंटियर्स मागीर केन्ना ते परत येतले परत अशें आमकां तशें स्ट्रक्चर उबें करपाक आसा न्ही आमकां 3 ते 4 दीस पडटा बाकी फिनिशिंगा खातीर साधारणतः 1 दीस पडटले टायलिंग बाकी सगळें लोकल लोक कितले तुमकां आतां जॉइन जाले आतां लोकल आसा कार्यक्रम आसा गौतम बाब आसा बाकी सगळे आसा आनी नेक्स्ट फेज जी आसा फाल्यां फिल्डवाडी काम जातलें ते सगळे हांगचे लोकलच कार्यक्रम करतले आमी करतले अशें न्ही पूण आमी एक एग्जाम्पल आमी सेट करून दिलें आसा तें बाकींक दाखोवपाचे प्रयत्न करता त्यामुळे आज खूब मोठ्या प्रमाणात आमचे काणकोण तालुक्यांतले कार्यक्रम आयले आसा फुडल्या भागांक जे आसा तांचे लोकल जे आसा सगळे गणेश बाब सांगून गेले आसा जी घरां बांदतलीं तातूंत सगळ्या लोकल लोकांचें पार्टिसिपेशन जें आसा न्ही हे घर बांदून आसतलें अशें ते सांगून गेले आसा एका घरात कितले पावय जाता अशें एक साधारणशे एक आमी एक 10-12 लाख पर्यंत ताजो कॉस्ट आसता ते साधारण 8 लाख पर्यंत तरी आमी ताका बसतात म्हणजे फिजिकल काम करून ही कॉस्ट कोण बेर करता 8 लाख आमी 8 लाख जे बेर करता म्हणजे अशा तरेचे आमी लोकांक अपील केल्लें आसा 1 रुपया आनी एक आमकां तुमी श्रम दियात श्रम दिनार आमचे लोक आसात भरपूर आसा तशें 1 रुपया दिनार लोक आसा कांय लोक आसा एक घर स्पॉन्सर करणारे आमचे लोक आसा म्हणजे आज हें घर आपूण बांदतलो फुडलीं घरां बांदतलो आतां पर्यंत आसा आमचे कडेन जें आसा बरींच घरां
एक घर आमकां एक घर बायले आसा स्पॉन्सर केल्ले आसा आनी तशीच आमकां म्हणजे कोण 5 दितलो कोण 10 दितलो जाका मनाक पटला तो आमी अपील केलें 1 रुपया पूण 1 रुपया दिना त्या पेक्षा तो 5 दिता लाख दिता अशें 2 लाख दिता कांय जमत जाल्यार तो म्हणटा की आपूण 8 लाखाचें घर कॉस्ट आसा ते आपूण सगळो कॉस्ट बेर करता अशें हांगाचे लोक सांगता. आज मनीस पण सांगला त्यामुळे ते आज त्यामुळे ते मनीस पण ती माती आता पकडता तवडकार सरा वांगडा मेळून तुम्ही हांगासर श्रम धाम जो कॉन्सेप्ट आहा ताका सपोर्ट करून आयज तुम्ही घर बांदून दिवपाक हांगासर फुडें चल्लेले कशें तरेन पळय एक्चुअली कितें आसा पळय जेन्ना पावस मोठो पडलो तेन्ना पावसान तिचें घर डेमोलिश जालें डेमोलिश जाल्या बरोबर पेपरार न्यूज हायलायट जाली सो तेन्ना सरान ती रोखडीच लक्षांत घेवन सराचो मोठो उपकार आमचेर की सरान ह्या जाग्यार आमदाराक सांगलें आनी रोखडेच सर हांगा आयले सर हांगा आयल्या उपरांत सरान घर इन्स्पेक्ट केल्या उपरांत हांगासली जी कितें वास्तुस्थिती आसा ती सरान सारकी एक्झॅक्टली पयल्या उपरांत सरान त्याच वेळार सांगलें की हें घर आमी जाता तितल्या बेगीनच्या बेगीन उबें करुया म्हणून हेका लागून हांव सामको सराचो मना काळजांतल्यान आभारी आसा कित्याक अशी जेन्ना एक व्यक्ती आसता तिका आदार ना त्या मनशाक आदार दिवपाक जर कोण फुडें येता जाल्यार तेजें जे रीण आसा जे उपकार आसा ते मनीस केन्ना विसरपाक शकना आयज ह्या वाठारांत आमकां खबर आसा अशे खुबशे गरीब लोक आसा पूण त्या लोक थोडे घर बांदपाक एफर्ट जावपाक शकना पूण त्या लोकां खातीर हो जो आदार आसा जो श्रम धाम कॉन्सेप्ट जो आसा सराचो तो अत्यंत इम्पॉर्टंट आसा अशा कॉन्सेप्टाक आमी सदांच तेंको दिता आमी पंचायत म्हणूनय आमी तेंको दिता कित्याक ज्या टायमार
हे इन्सिडंट जालो तेन्ना लोकांक हांगा खूब दुख्ख जालें. पूण लोक सराची अपील जी आसा पळय 1 रुपया दी म्हणून, पूण 1 रुपया मागल्या उपरांत खूब जाण 5,000 10,000 दिवपी आसा. ताका आमी वेलकम करता. आनी अशा कॉन्सेप्टान आतां आमदार येयल्लो पयलीं एक अर्द वर पयलीं, तेन्ना आमदारूय म्हणटालो की ह्या आमच्या मतदारसंघात 7 पंचायती येता, एक पंचायतीन आमी निदान 2-2 तरी घरां बांदुया अशें आमदाराचें एक विजन आसा. आनी आमदाराचें आनी सराचें जें कॉर्डिनेशन आसा त्या कॉर्डिनेशनाक लागून आयज हें घर आमकां जाता तितले बेगीन उबें जाल्लें दिसतलें. आनी हेका लागून हांव सराचें सामकें मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. गांवचे वतीनूय सारकें आभार मानता आनी तिजे वतीनूय सामकें आभार मानता. हालो बाबा खंय तो हॅलो. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. श्रमदान की जय. श्रमदान की जय. जय श्री राम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आमी आतां हांगा काम करपा खातीर आमी काणकोणच्यान आयल्यात. म्हजें नांव आहा मेघन सत्यवान दुरी. आनी आमी ज्या जाग्यार सरान पळय जी घर बांदलात श्रमधाम आश्रम म्हणून, पयलीं स्टार्टींग आमगेलें हिंग केल्लें खंय तें बड्ड्यांक जें आमी स्टार्ट केल्लें तें अजून म्हळ्यार आमी सरा बरोबर काम करीत आसात. आनी आमची सगळीं आमगे सगळे लोक आहा, सगळे आमची बरे सगळे आहा सराचे, आमगेली फॅमिली अशें म्हणून आमी सगळे बरे भाशेन आमी काम करता. कसली अडचण कितें आसल्यार सुद्दां आमी कुशीन दवरून ज्या जाग्यार आमकां सर आपयता न्ही त्या जाग्यार आमी अवश्य येतात. आमी काणकोण. असलें काम तुमी पयलीं केल्लें केन्ना? केन्ना आमी शेतां बितां ल्हान आसतना आई बराबर बी करतालीं, खरी बिरगेन करतालीं. पण मागीर मदीं लग्न जालें, आमी कामां हांव बँके युनियन बँके कामां आसता. मदीं मागीर गेलें परत हे सरान स्टार्ट करता हांव खरें बिरें चिरें सगळें माथ्यार बिथ्यार घेतात. तशें कांय प्रॉब्लेम ना. करूं करनाका पूण कळनाका पूण अवश्य सगळे लोक आमगेले कळण जाले ते सुद्दां न्ही आमी सरा बराबर काम अवश्य करतात. म्हाका तुमकां दिसता की आतां थोडे आसा की लॉस्ता काम करपाक असलें, तुमकां तांकां कितें सांगपाचें? न्ही तांकां आमी सांगलां लजता भयणी लजोन कांय फायना, काम करपाक कांय लजपाची गरज ना. कित्याक काम हें सगळ्याक करपाक पडटा. घरान सुद्दां हें रांदप जेवप कपडे धुवप सान्न मारूं हें सुद्दां कामूच न्ही. तशें एक घर बांदप म्हळ्यार एक कोणा तरी आदार नासल्यार हें आमगेलो आदार अशें म्हणून तें आमी सूख दिवपा खातीर एक आमी घरा तांकां रावपा खातीर आमी काम करपाचें, कितें जाता तें आमच्यान करून तांकां दिवपाचें अशें तशें आनी कांयच ना आमचें. आज सरान हें पळय घेतलां न्ही काम हातीक तें एकदम बरें घेतलां. अशेंच सरा कडच्यान आमचें फुडें काम खूब जावं अशें म्हणून आमी सरा आशिर्वाद सदां दितात सगळीं. नांव कितें? मेघन सत्यवान दुरी.
बरें, आयज हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की श्रमधामाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सरान श्री रमेश तवडकर हांच्यांनी खुबशीं घरां बांदलीं, खूब कडेन ताणें काम केलें. काणकोणान तर म्हणजे जें ताणें सांगलेलें त्या शब्दाक ते जपले. म्हाका तुमचे कडेन विनंती आसा, तुमी प्रसार माध्यमांतल्यान तुमी ही गोश्ट अशा तरेन पावोवपाक जाय की आतां तुमी पळयता सदांच हांगा सगळें चल्लां, राजकारण कशें चल्लां तुमी पळयता. तुमी न्ही एक मनीस म्हणून हो जो विशय आसा पळय हो तुमी प्रत्येक कडेन पावपाक जाय. तुमी आतां पयले भायले न्यूजवाले आसतात ते कशें कितें जर तांकां मेळ्ळें जाल्यार ते कशें पोट तिडकीन हें करता. हो विशय कसलो आसा? हो गरीब लोकांचो विशय आसा. सर एक आमदार आसा पूण तो आमदार म्हणून आतां काम करना. काणकोणचो आमदार खंय येवन घर बांदता? धारबांदोळे येवन घर बांदता. तो सांगता आपल्या पोरी 2-2 घरां खंय तरी घेतलो, एक घर खंय तरी घेतलो. तुमी लोक पावयतलेच पण म्हाका अशें दिसता की हो जो विशय आसा न्ही हो तुमी प्रसार माध्यमांतल्यान न्ही तुमी हो चड हें करपाक जाय. म्हणजे एज अ मनीस म्हणून, एज अ मिडिया पर्सन किंवा एज अ प्रोफेशनल अशें म्हणून न्ही. आयज हो विशय माणुसकीच्या दृश्टीन सर दाखोवपाक सोदता जाल्यार म्हाका अशें दिसता की माणुसकीच्या दृश्टीन तुमी हो विशय जो आसा हो प्रत्येक कडेन भायर पावपाक जाय. कारण आज अशें कोण करना. आयज तुमी पळयला आयज सगळे जाण म्हणजे विशय वेगळेच चालल्या की आमी म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोवा, स्वयंपूर्ण ही स्कीम ती स्कीम. त्यो स्किमी इम्प्लिमेंट जातल्यो, त्यो आमचे पर्यंत पावतल्यो, ते करतले पण एक्चुअली त्यो पावता ना. आयज म्हाका अशें दिसता की प्रसार माध्यम आसा पळय हाज्या सारकें आनी अस्त्र ना. तुमी लोकांक वयर काडपाक शकता, तुमी लोकां पर्यंत तो विशय पावोवपाक शकता. म्हाका अशें दिसता की हो विशय आसा न्ही हो तुमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक जाय आनी थंय जागोवपाक जाय. इवन तुमी सुद्दां येवंक जाय, तुमी काम करपाक येवपाक जाय आनी तुमी सांगपाक जाय, प्रत्येक गांवांत वचून सांगपाक जाय की बाबा हें पयलींचें जें आशिल्लें म्हणजे एकामेकाक मदत करपाचें आशिल्लें तें तुमी पावोवपाक जाय. हें काम आमचो सर रमेश तवडकर करता आनी म्हाजी भरपूर इच्छा आसा आयज जशें आमी हांगा पावल्यात इतलें सोंपें काम न्ही. काणकोणच्यान हांगा आतां 100-200 लोक काणकोणच्यान आयल्या. आयज स्वताच्या घरांत काम करपाक कोणाक टायम ना, म्हणजे स्वताचेंच सांबाळपाक टायम ना. असलें आसतना काणकोणचो सगळो कार्यकर्तो प्रत्येक बायल प्रत्येक ती कितें बेकार नात पण ती हांगा येतात हो कितें फकाणाचो विशय न्ही. म्हणजे एक घर बांदपाक ती येतात जाल्यार अश्यो गोश्टी सगळे कडेन सर आमचो जागोवपाक सोदता. अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिक्स उरल्या सायडीच्यान तो लोक कितें करतात समाजकारणांतल्यान राजकारण करता, हो राजकारण घेवन समाजकारण करता. सो म्हजी इच्छा आसा की तुमी हो विशय आमच्या रमेश सराचो सगळे कडेन पावयात. रमेश सर हो सगळ्यांच्या मनान प्रत्येक रमेश कडेन हांव सदांच म्हणटा की रमेश तवडकर हें नांव न्ही, ही व्यक्ती न्ही. रमेश तवडकर हो विचार जो आसा पळय हो प्रत्येक मनशा भितर रमेश तवडकर प्रत्येक गांवांत प्रत्येक भुरग्यां मदीं तयार जावपाक जाय. म्हणजे रमेश तवडकर अशें न्ही, रमेश तवडकर नांवाचो जो विचार आसा हो प्रत्येक कडेन वचपाक जाय. हे श्रमधाम प्रत्येक कडेन वचपाक जाय. म्हजी इच्छा तुमचे कडेन आसा की तुमी हो विशय सगळे कडेन प्रत्येक गांवांत पावयात, प्रसार माध्यमांतून पावयात, एज अ मनीस म्हणून पावयात. देव बरें करूं.